येवकार हा समृद्धा खणगावकर, सुरेख पळायचे हेडलाईन्स। माकाजना साश्टी वाठारात बापायन आपल्या 6 वर्साच्या धुवेच्या तकलेर दांडो मारून केलो खून, उपरांत काढलो पळ, पुलीस सोदतात दुबाविताक। रायबंद्रा पाट्यार वेगान धांवपी रेंटकारीन दुचाकीक दिलो नेटान धपको, ह्या धपक्यात दुचाकी चलोवपी जाला जखमी। सरकार रेंटकारीच्या परंपरेचेर केन्ना जातलो गंभीर, लोकांक पडला प्रस्न। गोयच्या स्वातंत्र्याचो आवाज लिबिया लोबो सरदेसाय हांका 100 वर्सां पिरायेचेर राष्ट्रपती मुर्मून भेटयलो पद्मश्री पुरस्कार। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। माकाजना साश्टी वाठारात एक दुखेस्त घडणूक घडली। बापायन आपल्या 6 वर्साच्या धुवेच्या तकलेर दांडो मारून खून केलो। ह्या हल्ल्यात चलयेक आगताक मरण आयले, जाल्यार बापायन घडणूक थळावयल्यान पळ काडलो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज क्रायम ज्यो आसा त्यो वाडत आसात आनी क्रायम कमी जावपाची पळय ना। आज अशीच क्रायम जी आसा ही जे माकाजन आसा हांगा घडले कडेन आसा ती म्हणली जाल्यार बापायन आपल्या चेडवाचेर दाण मारून 6 वर्सां भुरग्याचेर दाण मारून तेका ऑन द स्पॉट ते मेले कडेन आसा। आनी ही घडणूक राती 12 सुमार जाली माकाजना हांगा। ही गदक कर्नाटकाची एक फॅमिली जी आसा ही 8 दीस पयलीं गोंयांत येयली आनी ह्या गार्डनांत येवन तेणी 4 राती काडल्यो। ही खंय तरी काम सोदपाच्या निमतान ही जी कर्नाटकाची गदक हांगची फॅमिली आसा ही हांगा पावली आनी की पावतरेक तेणी हांगा पळयलें की मडगांव गार्डना कडेन काम कांय मेळना जालें म्हणटकीर तेणी 3 दीस पयलीं ती माकाजना हांगा गेली आनी माकाजना हांगा एक रस्त्याची काम करपाक ती खंय तरी कामां लागली। त्या वेळार कामां लागतरे त्याच रातीचे बापूय जो आसा आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या कोणाक इलो स्वरुपी मेळलो आनी रातीचो घरा कडेन तो भायरूच रावतालो त्या रस्त्याक थंय येयलो। हे जे 6 वर्साचे सामिका दंबल म्हणून ते भुरगे आसा हे आवय फुडें कितें मागोंक लागले। हे मागतरेक स्वरुपीले बापायक राग येयलो आनी तेणें खऱ्याचो दाण जो आसा हो ह्या भुरग्याची तकलेर मारलो आनीक ते भुरगीं मेलशे समजनाका थंयच्यान जे बापायन पळ काडलो आनी हेणें पळोवन जातरेक थंय बोवाळ जालो। आवयन रोखडीच मायना कुर्तरी पुलिसांक आपयले। थंय मायना कुर्तरी पुलिसांनी पंचनाम केले कडेन आसा आनी सद्याक हे जे मायना कुर्तरी पुलीस PI जो आसा हो सद्याक इन्व्हेस्टिगेशन करता आनी तेणें एक 2 टिमी फॉर्म केले कडेन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृद्धा खणगावकर आनी ओमकार देशप्रभू। मंगळारा सकाळी रायबंद्रा पाट्यार वेगान धांवपी रेंटकारीन दुसऱ्या वाटेनच्यान येवपी दुचाकीक नेटान धपको दिलो। ह्या धपक्यात दुचाकी चलोवपी जखमी जाला, तशेंच ताच्या गाडयेचेंय लुकसाण जाला। पळयात। राज्यात रेंटकारींक लागून अपघातांनी भर पडत आसा। कितल्याशाच लोकांचे जीव घेणे अपघातय घडल्यात। गाडयो चलोवपाक कळना ते गाडयो धांवडायतात आनी लोकांचे बळी घेतात। फाटल्या सप्तकात कांदोळे अशीच एक घडणूक घडली। वेगान धांवपी रेंटकारीन चलत वचप्यांक नेटान धपको दिलो, जातूंत एकल्याक आगताक मरण आयिल्ले। आयज परत एक फावट अशीच घडणूक मुखार आयला, जातूंत दुचाकी चलोवपी गंभीर जखमी जाला। आता हाका जबाबदार कोण? सरकार केन्ना गंभीरतायेन कारवाय करतले काय ही परंपरा चालूच उरतली? लोकांक प्रस्न पडला। गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, समृद्धा खणगावकर आनी ओमकार देशप्रभू। गोयच्या स्वातंत्र्याचो आवाज लिबिया लोबो सरदेसाय हांका 100 वर्सां पिरायेचेर पद्मश्री पुरस्कार फावो जालो। राष्ट्रपती मुर्मून हो पुरस्कार तिका भेटयलो। गोयची सुटके झुजारी लिबिया लोबो सरदेसायाक पिरायेच्या 100व्या वर्सा गोयच्या मुक्ती वेळार केल्ल्या म्हत्वाच्या वावरा खातीर पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला। ती पोर्तुगेज राजवटेंतली एक नामनेची सुटके झुजारी। गोयची पयली बायल आदोगाद समाजसेवक आणि बायलां संबंधित विशयाचेर वावुरपी।
पोर्तुगीज राजवटी आड वॉइस ऑफ फ्रीडम हे रेडिओ स्टेशन तिने स्वता चलयल्ले. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. पणजे मळ्यात एका फ्लॅटात उज्यान पेट घेतलो. उजो पालोवपी दळान सुवातेर धाव घेतली. बिल्डिंगेच्या ग्राउंड फ्लोराच्या फ्लॅटात ही घडणूक घडली. फ्लॅटात रातीकडेन अनवळखी लोक सोरो पिवपाक बसतात खंय. हाका लागून थळाव्यांक भंय पडला. काल राती कडेन पणजी मळ्यान फ्लॅटाक उजो लागिल्ल्यान बरोच बोवाळ जालो. फ्लॅट सदांच उक्तो आशिल्ल्यान लोक रातचे थंय सोरो पिवपाक बसतात खंय. आयज उजो लागलो, उपरांत गुन्यांवय जावपाक शकतात. थळाव्यांनी भंय उक्तायला. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. राज्यात बेकायदेशीरपणात वाड जाल्ल्यान काँग्रेस पक्ष फुर्योज जाला. सरकार हो गोंयकारांचो न्हू अशें म्हणत अमित पाटकरान पत्रकार परिशदेत भाजपाचेर खर टिका केली. गोंयांत चालू आशिल्ल्या प्रस्नांचेर भर दिवन सगळे मुद्दे लोकांमुखार हाडपाचो यत्न आसा. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान लोकांक खातीर उबारिल्ल्या पावलाचेर काँग्रेसीचो पुराय तेंको आशिल्ल्याचे अमित पाटकरान सांगले. काँग्रेस गोंयकारांचो आवाज जावन गोंयचे प्रस्न सोडोवपा खातीर आयज सांजे 4:30 वरांचेर पणजे मूक मोर्चा काडटलो. गोंयकारांनी गोंय एक स्वप्न पळयल्लें. आमी जे गोंय इनहेरिटेड केल्लें तें आज गोंय आमच्या भुरग्यांक लागून उरलेलें ना. ह्या सरकाराच्या अंडर क्रायम रेट वाडत आसा. डिस्क्रिमिनेशन हें वाडत आसा आनी गव्हर्नन्स स्पेशली हें टोटल कोलॅप्स जाल्लें आसा. द पर्पज आमचो हो संविधान बचाव अभियान जो आमी फाल्यांच्यान चालू करता, ताचो होल पर्पज फाल्यां आझाद मैदानाचेर मेळपाचो, नॉट जस्ट टू प्रोटेस्ट पूण टू रिक्लेम the dignity, the security and the opportunity for Goans in the years to come. आमचो एक पीसफूल मार्च दिवजा सर्कला वयल्यान चालू जातलो आनी तो पीसफूल मार्च वील कल्मिनेट इंटू अ प्रोटेस्ट सभा एट आझाद मैदान. प्रोटेस्टाचे संविधान बचाव अभियान हाचे जे करंट इश्यूज आसात सध्या गोंयचे ते वी आर गोइंग टू अड्रेस देर. पुराय गोंयच्या जनते मुखार आनी सगळे जे गोंयकार जे आसात हांच्या मुखार जी आज वस्तुस्थिती आसा ह्या राज्याची ते आमी थंय उगड करपाचें आसा. आज रॅम्पंट ड्रग मिनियॅक्स जे आज युथांक काबार करता, जाचो पॉलिटिकल खंय तरी हातभार आसा, जाचे बॅकींग आसा, ताका लागून आमी पळयलें की द सो कॉल्ड क्लेम्ड हायेस्ट सीजर ऑफ ड्रग्स इन टर्म्स ऑफ व्हॅल्यू जेन्ना 4.3 kg कोकेन जप्त केले, जाची व्हॅल्यू एप्रॉक्सिमेटली 43.2 करोड रुपये आशिल्ली. आनी क्रायम ब्रांच हें धरता, पुलिसाचे क्रायम ब्रांच हें धरता आनी एंटी नार्कोटीक सेल हें न्हिदला. हो प्रोटेस्ट न्ही. आनी हें आमी हांगा आज काँग्रेस मेंबर अशें बसले अशें न्ही. आज हो प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज. गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीन आपले पुराय 40 मतदारसंघ ह्या अभियानाक आमी आमचे जे दक्षिण गोंयचे जे खासदार आसात, कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस, तांचे अंडर आमी एक कमिटी काडिल्ली. त्या कमिटीन गेल्ले 5 दीस बरेंच काम केलां. पुराय गोंयचे जे आमचे 40 जे ब्लॉक आसात, हे सगळ्यो ब्लॉक कमिटी, आमचे इतर सगळे कार्यकर्ते हे पुराय गोंयच्यान फाल्यां दिवजा सर्कला कडेन येतले
आणि सगळ्या गोंयचो आवाज, जे गोंयचे गोंयकारांचे जे प्रश्न आसात ते म्हाका दिसता फाल्यां तुमकां थंय दिसून येतले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. पहलगाम दहशतवादी हल्ल्यात मरण आयिल्ल्यांक आर्गां ओपपा खातीर तशेंच तांच्या क्रूर कृत्याचो विरोध करपाक राज्यांत मेणवात मोर्चा चालूच आसा. ह्या हिंसाचारा आड खर कारवाय करची अशी मागणी नेट धरता. पहलगामांतल्या निष्पाप 28 पर्यटकांचेर जाल्ल्या दुखेस्त हल्ल्याचो निशेध म्हण म्हापसा आनी पिळगांव मेणवात मोर्चा घडोवन हाडलो. पिडेस्त कुटुंबां वांगडा एकवटान उबे रावपा खातीर आनी अशा क्रूर हिंसाचारा आड खर निशेध दाखोवपा खातीर ते मुखार आयले. पळयात. खूप वर्सां आमी उगी रावलेले आसा. तो उगी रावपाचो टायम बंद जाल्लो आसा. आतां टायम जाल्लो आसा फुडें सरपाक. आनी हो जो विशय आसा जायतीं वर्सां पेंडिंग आसा तो विशय सोंपोवपाचो. इट इज टायम टू एंड टेररिझम अक्रॉस आवर नेशन. तांकां कळपाक जाय की भारत देश उगी रावपाक तयार ना म्हणून. and we are not to be messed with. आयज आमी एक सुपर पावर जाल्लेली आसा आनी पुरो म्हणजे पुरो. आम्ही मशाल मिरवणूक काढलेली असा. जे आमचे भाव हिंदू भावांक जे मारले गेले त्यांचे आम्ही दुःखान सगळे सामील आसा आणि आम्ही रॅली आमच्या इंडियेच्या सैनिकांक फुडें सरून आम्ही त्यांच्या वांगडा सदांच आम्ही आसतले हे करपाक आम्ही सपोर्ट दिवपाक रॅली काढलेली आसा. बॅड हल्लो आणि 28 हिंदू त्यांचा धर्म विचारून मारला तो निषेध करपा खातीर आमी म्हापशाचे नागरीक हांच्यांनी आयज निषेध मोर्चा आनी सभा आयोजीत केली. ही आमची दुर्घटना घडली जे नक्षलवाद्यांनी जे 26 जाणांचो मृत्यू घेतलो त्याच्या बद्दल हो निषेध व्यक्त करपाक आमी सगळे आयज जे मोदी आनी आमचो गृहमंत्री अमित शाह जे कितें डिसिजन घेता तांकां आमी आमचो सपोर्ट पिळगांवच्या वतीन खर आनी जाहीर निषेध करता. वो भ्याड हल्लो जो जाल्लो आसा असो दुसरे वाट केन्ना जावपाक जायना. हांव जितके जे हल्ल्यान जे मरण पावले त्यांच्या सगळ्या तांकां हांव श्रद्धांजली अर्पण करता आणि परत एकदा ह्या पहलगाम हल्ल्याचो जाहीर निषेध करता. उलोवपाक सुद्दां हें जायना अशे तरेन जो एटॅक जालो आनी आमच्या लोकांक अशे धडाधड मारले की अशें दिसता की हांव सेंट्रल गव्हर्मेंटाक इतलेंच सांगता प्रधानमंत्र्याक हें जें कितें जालें आनी तेजें जें तुमकां कितें करपाचें आसा तें तुमी करचें. देश तुमच्या फाटल्यान आसा. भारत माता की जय. भारत माता की जय. आता हे टेररिस्ट अटॅक जाला तेच्या थंय आतां म्हणटा इतली सेक्युरिटी आसली की वयर कोणाक वचपाक दिनासले. पूण हे पावले म्हणजे हांकां कोणाचो तरी सपोर्ट आसलो म्हणजे कोणी तरी फितुरी केली म्हणूनच ते थंय पावले. तशेंच आमी आतां थंय काय करूंक शकना. ते गव्हर्मेंट एक्शन घेतले पूण आमी कितें करूंक शकता. आतां फाटल्या दिसांनी ते 2 दीस जाले एका भुरग्याक कोण तरी किडनॅप करपाचो आसलो पूण ते रडले म्हणून ते वाचले. म्हणजे लोकांनी पयलें ते. सो हांव कितें म्हणटा आमी कितें करूंक शकता. ते दुसऱ्याचे भुरगे कोण तरी तेका आमी कितें पळोवं अशें ना. माझे भुरगे आसूं नाल्यार आनी कोणाचे आसूं नाल्यार कोणीय आसूं तेका त्या टायमार जर मदतीची गरज आसा न्ही जाल्यार आमी फुडें वचपाक जाय. देश आमचो सगळ्यांचो आसा. आमी सगळीं एक रावची. आमी झगडपाचें ना हिंदू मुस्लीम. कोचून गेल्ली आसा आनी आमी हो आयज कॅन्डल मार्च केला एक निषेध करपाक आनी ह्यान फुडें अशें कितें जावपाक जायना म्हणून आमी सदांच एकठांय रावप आनी अशें कितें परिस्थिती येयली आमी एकठांय जावन ताका समोरे जावप. आनी आयज बरें दिसता प्रत्येक घरामतल्यो पिळगांवचो एकान एक मनीस आयला हांगासर ह्या कॅन्डल मार्चान सहभाग दिवपाक. आनी आयज आमी हांगा बसून चड काय करूं शकना पण आमी हो जो निषेध करता की फ्युचरान अशें कितें जावप ना म्हणून. राष्ट्रा बद्दल कितें तरी आपली देशभक्ती दाखोवपाक आनी राष्ट्रा बद्दल आमी कितें तरी करूंक शकता. ह्यान फुडें अशें आसा की इन केस हें जर हांगा जर घडलें गोंयांत घडलें
तरी आम्ही अशी एकी दाखयतले. हांगा जातीभेद नसताना हांगा मुस्लिम लोक आमच्या हांगा पिळगांवान क्रिश्चन ना पूण मुस्लिम लोक हांगा थोडे म्हाका दिसता येयल्ले आहा भायले क्रिश्चनूय आसतले म्हणून हांगा जातीवाद न धरता सगळे जाण एकटे जाले आयिल्ले आसा. अशे तरेचे जे त्यांचे जे मनसुबे असतात अशे तरेचे आतंकवाद्यांचे मनसुबे केन्ना जावचे ना, सफल केन्ना जावचे ना. कित्याक लागून जाल्यार आमी सगळे एक आसा, आमचे भितर प्रत्येका भितर देशभक्तीची भावना आसा आनी आमचो देश सदांच समृद्ध जातलो. आतां आमी म्हणटा वसुधैव कुटुंबकम. वसुधैव कुटुंबकम म्हटल्यार कितें, आमी काम सगळें जग हे आमचे ही धर्तरी ही आमची दिसता आनी ताका लागून शांती. आतां अजयन म्हटलें की शांती प्रिय असो आमचो हो देश. आमच्या ह्या देशा भितर सगळ्यांची जे विचारसरणी आसा ती शांती प्रिय आसा. आमकां शांती जाय, आमकां झगडी नाका. आनी आयज आमी म्हणटा सगळे जण हांगासर जमिल्ले आनी पिळगांव वासी अशें म्हणटा की जर आतंकवाद सोंपोवपाक जाय, जें कितें करपाक जाय सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक, केंद्र सरकाराक तांच्यांनी करचें आनी करून दाखोवचें आनी हे हो आतंकवाद सामको समूळ नाश ताचो करचो. आपलो वेळ काढून आपल्या देशा खातीर जे पेळगामान घडले त्याचा निषेध करच्या खातीर हे आपल्या कॅन्डल मार्च फेरी जे जमा जावन सगळे फेरी देवळा कडसून आमच्या धक्या मेरेन येयले त्यांचो जे हल्लेखोरांचो निषेध करपा खातीर. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि मुझेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. गोयच्या क्लबाक आय लीग करंट दिवन फकत एका दिसा उपरांत ती ट्रॉफी परत करपाची विनवणी अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघान चर्चिल ब्रदर्साक केल्या. खेळा खातीर कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशनान दिल्ल्या अंतरीम स्थगिती आदेशाच्या उजवाडात चर्चिलाक चॅम्पियन म्हण जाहीर करपाचो AIFFचो आदलो निर्णय थांबयलो. लवाद न्यायालयान खंयच्याच अधिकृत पदक सुवाळ्याक बंदी घालपाचो आदेश दिल्लो आसलो तरी AIFFन फुडें वचून आयतारा करंट भेटयलो. उपसरचिटणीस M सत्यनारायण हांणी स्वता चर्चिल खेळगड्यांक हो किताब भेटयलो. उपरांत सप्तकाच्या शेवटाक आपले सचिवालय बंद आशिल्ल्यान CAS आदेशा विशीं आपूण अनभिज्ञ आशिल्ल्याचो दावो महासंघान केलो. पूण सोमारा AIFFन स्थगिती मान्य करून चर्चिल ब्रदर्साक करंट प्राप्त करपाक सांगिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. हो विशय AIFF शिस्त समितीन सुरवेक इंटर काशीक दिल्ले वादग्रस्त जप्त जैता कडेन वळखता. नामधारी FCन अपात्र खेळगड्याचो वापर केल्ल्याचो आरोप आशिल्ल्या ह्या निर्णयाक लागून इंटर काशीक 42 गुणां सयत वस्तादपण मेळ्ळे आसतले. पूण अपील प्रक्रियेक कळाव जाले उपरांत AIFF अपील समितीन 18 एप्रिलाचो करार रद्द करून चर्चिल ब्रदर्साक जैतिवंत जाहीर करपाचो मार्ग मेकळो केलो. ते उपरांत CASन पावल दवरले आनी फुडलो नियाळ जातकच AIFFचो निवाडो घोटायलो. गोवा 365 कडेन खास उलयतना चर्चिल ब्रदर्साचो धनी चर्चिल आलेमाव हांणी आपलो पंगड सर्तीक पात्र आसा अशें सांगले. आमी ही ट्रॉफी मेळयली अशें सांगून तांणी उक्ताडार येवपी कायदेशीर गुंतागुंतीचेर निराशा उक्तायली. डिक्लेअर केलं त्याची बदल चॅम्पियन अजून ट्रॉफी नासली. मुगेली दो CO पडे हा एडुकेट वालाक आलेमाव त्याने नोटीस धाडून म्हणटे भाशेन ती आतां पावयल्या ट्रॉफी काल ते भुरगे नेले चयल्या ट्रॉफी देऊन कडेन आनी आतां आनी कोण ते इंटर काशी कोर्टान गेले आनी कितें सांगताय हांव नको. सो प्रॉब्लेम ट्रॉफी आमचे कडेन आहा. आमची ट्रॉफी कोणाच्या हाडपाक जायना कित्याक आमी शिकून हाडला ती आनी ते आमकां घेवन कोण येयला सात्याची येयला न्हू ते फुटबॉला सेक्रेटरी येयलो घेवन न्हू. कितें आसता थंय पयशांनी तुज्यांनी इतली घेवपा जायना न्हय. फुटबॉल परत हेडोन घेवपा जायो समजला न्हू. हेडोन तुवें जिखपा जायो पयशांनी जिखपा तुज्यांनी. ह्या बेश्टेच केस घालता म्हणटात. आतां ते कंटिन्यू जालें तें कित्याक चोय जें तरी होळ्याक तांडेल बरो ना न्हू. होळी बुडप न्हू तें तांडेल बरो आसपा जाय. तांडेला कंट्रोल ना. तांडेल होळी फुडें जाय जावप ना. आता निमाणो निकाल CASच्या निवाड्याचेर आदारून आसा. भारतीय फुटबॉल मोगी आय लीग 2024-25 ट्रॉफी अधिकृतपणान कोण उखलतलो हाचे स्पश्टतायेची वाट पळयता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीष परब आनी मुझेफ शेख. मंगळारा सुक्या हवामानाची शक्यताय आसा. भारतीय हवामान खात्यान हवामानाची कसली शिटकावणी जारी करूंक ना. पुराय वाठारात स्थिर परिस्थितीचो संकेत दिला.
राज्यात मळब मुखेलपणान नितळ उरतले. चढावत आनी उणे तापमान अनुक्रमान 35 डिग्री सेल्सियस आनी 27 डिग्री सेल्सियस आसतले. येता त्या दिसांनी तापमानात व्हडलो बदल जावचो ना. फुडल्या सप्तकात दिसाचे तापमान 35 ते 36 डिग्री सेल्सियस मेरेन आसतले. मंगळारा सुके हवामान. हवामानाची शिटकावणी ना. मुखेलपणान नितळ मळब धुक्याची शक्यताय. मंगळारचे तापमान 35 आनी 27 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.